बेसीस फ्रॉम मालीम बेसीस आमचे एक ग्रूप हांगा बीच बॉयज आमी हे फावटी बरो तातूंत भरून हाडला तो 8 हातीचो आनी हांव लोकां कडेन मागता की तुमी बेगीन विजीट दिवचे आनी हांगा आमकांय विजीट दिल्यार आमकांय बरें दिसतलें की आमी हे फावट आमच्या भुरग्यांनी खूब कश्ट केला म्हणजे कितें एक जवळ जवळ 15-20 दीस जाले आमचे भुरगे ल्हान भुरगे सगळे आमचे काम करता हांगा तर आनी आमचो मेन म्हणजे आहा तो आमचो कलाकार म्हणजे कार्तिक कलांगूटकर तेज्या फाटल्यान रुद्राक्ष फातर्पेकर आहा तेज्या उपरांत सगळे भुरगे तांकां घेवन सगळे हँडल करता आनी हे बरें हे फावटी आमी बरो घडोवन हाडला आनी एवरी इयर आमकां गेल्या फावटी आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो आहा परत आनी खंयच्या 2-3 ग्रुपांसून आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो आहा आनी आशा मागता की लोकांनी हांगा येवन आमकां प्रतिसाद दिवचो आनी फुडल्या वर्सा हेज्याकून आमकां चड बरो आमचो लोकांनी गर्दी करची हांगा आनी पळोवचें आनी दुसरी मेन गोश्ट म्हणजे कितें जाणा जे आमकां एक बरें दिसता म्हणजे कितें जाणा आमी लास्ट टायम 5 तोणां केल्ली ती 5 तोणां केल्ली पळय ती तुमी पळयलां आसतलें दिल्ली जावं गुजराताक हेवटेन आवट ऑफ नॉर्थ ऑफ गोवा हे रावण करता कळ्ळें न्हू तेंचें रावण तुमी पळयलां आसतलें कशें आसता कितें आसता तें पण आयज आमची ती 5 तोणांचो फोटो जो आसा पळय तेंच्यांनी कॉपी केला दिल्ली त्या खातीर आमकां एक गर्व आसा की आयज आमचे गोंयचे जे आसा पळय हे अस्तित्व थंय दिल्ली जावं खंय आयज गोवान म्हणजे आमचे सगळे जमलेले हांगा बीच बॉयज हो ग्रूप सारकोच फामाद आहा म्हणजे कित्याक हे रातान दीस कश्ट करता सारके कार्तिक कलांगूटकर म्हणटा पळय तो आनी रुद्राक्ष फातर्पेकर ते एक टीम आहा तेंची सगळ्यांच्या भुरग्यांची ते इतलें काम बरें करता की जशी चवथ जाली जावं तांकां अशें उत्सुकता येता की केन्ना फुडें दीस येतले आनी केन्ना आमी स्टार्ट करतले कशें कळ्ळें न्ही पण बरें आसा आयज आमी इतलीं वर्सां करता भरपूर लोकांचो आमकां प्रतिसाद मेळटा की लोक स्पेशल येता हांगा तर अंदू आमी 8 हातीचो एक आमी प्रतिमा तुमी पळयता की आमी 8 हातीचो केल्लो आसा आनी इतलो बरो केल्लो आसा की अख्ख्या गोंयान म्हाका दिसता तरी वो आसचोना कळ्ळें न्ही तर लोकांनी येवचें हांगा आनी प्रतिसाद दिवचे देव बरें करूं